इश्टानो, आयज आमी शिकतली कटलेट पाव। हो कटलेट पाव पळोवन तुमकां कितें उगडास येयलें? म्हाका जाल्यार कटलेट पाव पळोवन उगडास येता म्हाज्या ल्हानपणांतल्या स्कुलाच्यो यादो। म्हाका एक सांगा, तुमी ल्हान आसली तेन्ना तुमकांय बीन कटलेट आनी पाव आवडटालो? जर तुमी ल्हान आसतना कटलेट आनी पाव खाल्ला जाल्यार सकयल कमेंट सेक्शनान कमेंट करा पळोवया। तर इश्टानो, चला आयज आमी परत ते भुरग्यापणाचे दीस आमी जगोन पळोवया। तर आयज आमी शिकया कटलेट आनी पाव कसो करता पळय तो। तर हांगासर हांवें कटलेट पाव करपाक पयलींच घेतला 3 बटाट उकडलेले। तर हे उकडलेले बटाट आतां आमी बऱ्या तरेन मॅश करून घेवया। आतांची भुरगीं भाजी खावंक सोदिना, ताका लागून हांवें हांगासर बारीक किसलेलो एक गाजर घेतला। तुम्ही हांगासर बारीक चिरलेलो कांदो पण घेवं शकता। ताच्या उपरांत हांवें हांगासर बारीक चिरून एक कॅप्सिकमाचो कुडको घेतला। हांगासर हांव मसालाये मॅजीक घालता, जेणे करून ह्या कटलेटीक आनीक बऱ्या तरेन टेस्ट येतलो। ह्यो ज्यो इतल्यो भाजयो आमी घेतल्या पळय त्यो आतां बरे तरेन मिक्स करून घेवया, जेणे करून बटाट आनी ह्यो ज्यो भाजयो आसा पळय त्यो बऱ्या तरेन मिक्स जातल्यो। मातसो वेळ मिक्स केलो काय हांगासर हांव आमचूर पावडर घालता, जेणे करून हांगासर हो कटलेट मातसो आंबट असो जातलो। आतां हांव हांगासर मातशें मीठ घालून घेता। आतां हांव ह्या मिश्रणान इल्लोसो हळदीचो पावडर घालता। हो कटलेट मातसो तीख करपाक हांवें हांगासर ओल्यो मिरसांगो बारीक चिरून घेतला। आतां ह्यो मिरसांगो आसा पळय ते ह्या कटलेटाच्या मिश्रणान परत एक जीव करून मिक्स करूया। हो जो मिक्सचर आसा पळय कटलेटीचो तो आमचो रेडी आसा। आतां हांव हांगासर एक व्हडलें ताट घेता आनी एक मोल्ड घेता। तुमचे कडेन जर मोल्ड ना जाल्यार तुमी हातान पासून हे कटलेट तयार करूं शकता। हांवें हांगासर हार्ट शेप मोल्ड घेतला। ह्या मोल्डाच्या भितर हांव हे कटलेटाचे मिश्रण आसा पळय ते बऱ्या तरेन लावन घेतले। तुम्ही पळोवंक शकता की ह्या कटलेटाक कसो हार्ट शेप येयला पळय तो। तेच्या उपरांत हांवें हांगासर इल्लोसो रवो घेतला। हे जे कटलेट केला पळय ते बऱ्या तरेन रव्यान बुडोवपाचे आनी तुमकां जाय तशें फ्राय करपाचे। तर इश्टानो, तुमकां हो व्हिडिओ कसो दिसलो? तुमकां तुमच्या स्कुलांतले दीस उगडास येयले? आनी तुमकां उगडास आसा की कितल्या रुपयांक ते कटलेट पाव मेळटाले पळय ते? इश्टानो, तुमकां हो व्हिडिओ पळोवन जर रूच येयली जाल्यार आमच्या चॅनलाक आत्ताच्या आत्ता सबस्क्रायब करात आनी तुमकां आमच्या चॅनलाचेर गोंयांतल्यो वेगवेगळ्यो तरेच्यो रेसिपीज मेळटल्यो। तो पर्यंत आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं